फाटले फावट पावसान घालून घेतिल्ले, जाका लागून मये हळदणवाडीच्या शेतांची नाशाडी जाल्ली. पूण आतां बरी पिकावळ जाल्ल्यान शेतकारांनी खोशी उक्तायल्या. सुमार 200 शेतकारांचे पोट ह्या शेतांचेर निबून आसा. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. आमी पळयतात की फाटल्यान शेत जे बऱ्यापैकी लागलेले आसा. ह्याच शेताची फाटी आमी एक बातमी केल्ली, सामकी लुकसाणूय जाल्ली 2 म्हयन्या पयलीं पावस पडल्या कारणान. आनी आतांच आमी उलयले शेतकाऱ्या वांगडा की तेंच्यांनी म्हटलां की जो चवथी कडेन मातसो पावस पडलो त्या खातीर तांकां तो सारको पुरक जाल्लो आसा आनी तेंची जी शेती आसा ती बऱ्यापैकी जाल्ली आसा आनी तांकां तातूंत फायदो बी मेळूं शकता. पूण हे जी खाजन शेती आसा त्या थंयसर खुबशे वर्सां अशी लुकसाण जाता. पावस पडल्या उपरांत खुबशें लुकसाण जाता शेतकाऱ्यांक. 200 सुमार शेतकार आसा ह्या खाजनाचे. आनी आतां समज आतां तेंचें शेत सारकें लागलेलें आसा आनी पूण आतां हवामान खात्यानूय अंदाज दिला की पावसूय पडूंक शकता मातसो बारीक. पूण मोठो पावस पडलो जाल्यार तांकां लुकसाण परत जावपाक शकता. पूण तेंचो अंदाज आसा की ह्या वर्सा शेती बरी जाल्ल्या कारणान तांकां फायदो जातलो. आमी मया हांगा आसा, मया हळदणवाडी खाजनाचें शेत हें. सादारण 200 शेतकार आसा. तांकां ह्या वर्सा बरें पीक लागलेलें आसा आनी तांकां ह्या वर्सा फायदो जातलो. हवामानानूय तांचेर बरी कृपा केल्ली आसा. अशीच कृपा तांचेर फुडें दवरपाक जाय, तातूंत तांकां फायदो मेळटलो. नमस्कार. आमी मया हळदणवाडी हांगासर आसात. ह्या वर्सा थोडी शेतीची लागवड लेट जाल्ली. लेट जावनूय बी पावस मदींचो भात लागवडीच्या टायमार भरपूर पडलो आनी पावस लायिल्ली ती शेती कुसलेली. पण आमी शेतकाऱ्यांनी ती कुसलेली शेती परत लागवड करून आयज जरी पावस कमी आसलो जाल्यार ह्या वर्सा शेती खूब बरी आसा. आनी आतां चतुर्थीच्या काळान जो पावस पडलो तो आमकां ह्या शेतीक ह्या वर्सा खूब बरो पडलेलो आसा आनी बऱ्या प्रमाणान शेती आनी एक 10-15 दिसां भितर आमची कापणी सुरवात जातली ह्या भागान. जरी शेती वेवसाय हो जरी आमचो लोक म्हटले, शेतकार म्हटले लुकसाणान आसा, पण म्हाका दिसता ह्या वर्सा हो जी आतां शेती आसा त्या पद्दतीन जर आमकां कापून वेवस्थीत मेवळी आनी आमच्या पावसान जर आमचेर बरी कृपा केली फुडल्या काळान जाल्यार ह्या वर्सा शेतीचो वेवसाय मोठेसो लुकसाणान वयचो ना. प्रत्येक शेतकाऱ्याक फायदोच जातलो. न्ही आतां हवामान खात्या तेंच्यांनी म्हटलां की पावस येवपाची शक्यता आहा परत. ताजेर कितें इफेक्ट जातलो? मोठ्या प्रमाणान जर पावस येयलो जाल्यार शेतीची लुकसाणी जावंक शकता. कारण कित्याक ह्या वर्सा कणशी शेताक बरी आहा आनी जर चड पावस पडलो जाल्यार वजनान शेता सकयल म्हणजे आडवें जावंक शकता. शेत आडवें जाल्या उपरांत जर उदकाक लागले जाल्यार तें शेत पिड्ड्यार जातलें. तेन्ना कमी प्रमाणान पावस आसलो जाल्यार मोठीशी लुकसाणी जावचें ना. पण मोठ्या प्रमाणान जर पावस पडलो, चतुर्थीक पडला तसो, जाल्यार नक्की शेती बरी सामकी शेती आसलेली शेती पिड्ड्यार जावंक शकता. साधारणतः कापणी मळणीच्या कामाक केन्ना हात पडटलो? एक 15 दिसां भितर जे आमचे ज्योतीचे भात आहा ते एक 10-15 दिसां भितर कापणी सुरवात जातली आनी जया आहा हेका एक आनी एक 10 दीस सुबेज वयतले. म्हणून आमी एकंदरीत कापणी दोनूय जया आसूं ज्योती आसूं एकंदरीत कापणी दोनूय ही वांगडाच चालू करताले. पण ह्या वर्सा थोडेशे जया जी वरायटी आसा ही मातशी फाटी उरतली. न्ही हरशी कापणी केन्ना खंयच्या म्हयन्यान जाता? ऑक्टोबर म्हयन्यान जाताली, पण आतां ह्या म्हयन्यान म्हयनोभर फुडें ऑक्टोबराच्या वयतली. भायर वचोंकूय शकता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली.